तुझे घेऊन आयला बापा आशीर्वादी म्हाका तुझे दर्शन लाभय सोमिया तुझो प्रकाश वांकय दनिया तुझे दर्शन लाभय सोमिया तुझो प्रकाश वांकय दनिया काळजान मोज्या तुझे दैविक येणे जावं तुझे राजामकां येव काळजान मोज्या तुझे दैविक येणे जावं तुझे राजामकां येव दर्शन तुझे घेवंक आयल्या बापा काकुळतीच्या बापा काकुळ तुझी मागता काकुळतीच्या बापा काकुळ तुझी मागता निराश जाल्ल्या ह्या जिविताक कुर्बेन पेटय तुझे कुर्बेन नेटय तुझे घेऊंक आयला बापा आशीर्वादी म्हाका दर्शन तुझे घेऊंक आयला बापा आशीर्वादी म्हाका तुझे दर्शन लाभय सोमिया तुझो प्रकाश वांकय दनिया तुझे दर्शन लाभय सोमिया प्रकाश वांकय दनिया काळजान मोज्या तुझे दैविक येणे जावं तुझे राजामकां येव काळजान मोज्या तुझे दैविक येणे जावं तुझे राजामकां येव दर्शन तुझे घेवंक आयला बापा आयच्या आमच्या मिसाचे हेतू जावन आसा हे मीस भेटयला देवान जालेल्या पॉल मेंडोन्सा आनी रिटा जॉर्ज डिसूजा हांच्या आत्म्या पासून तशेंच अर्गाचे मीस आमी भेटयता देवान दिलेल्या बऱ्या भलायके पासून बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसो क्रिस्त मोगाच्या सांजुदाच्या नोवेनाच्या ह्या दुसऱ्या दिसा तुमकां सर्वांक हार्दिक स्वागत तशेंच आज मिसाचें बलिदान भेटोवन हांगासर हजर जाल्ल्या फादर नॉर्बर्ट हांकांय व्हरतो स्वागत आयची देवस्तुती आमकां लग्न विच्छेदन म्हणजे काजारी दोड्यांच्या वेगळाचारा विशीं नियाळूंक उलो दिता आयच्या शुभ वार्तेंत जेजू देवाच्या मोगा विशयांत उलयता मनशान आपली कूड नितळ दवरूंक फावो कित्याक म्हळ्यार आमची कूड देवाचें मंदिर जावन आसा दादलो आनी स्त्री लग्नाभ्यासाच्या मोगान पती आनी पत्नीण जावन
एकवटतात. तशें जाल्ल्यान तांणी सांगता एकवटान जियोंक जाय, आपल्या भुरग्यांक मोगान वागोवंक जाय. ताणे तांच्या जिणेंत स्वार्थ सांडून एकवटान आनी माया मोगान जियोंक जाय. ह्या संवसारांतली कसलीय वस्त काजारी जोड्याक वेगळें करूंक फावो न्हय. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी काजारी जिवितांत देवाचे आशिर्वाद मागया आनी आमकां मोगान आमी स्वार्थपणान वापरलां जाल्यार देवाचें बक्षणें मागून ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमकांच आमी तयार करया. आमेन. मोगाच्यानो देवा मुखार आमी आमचें जीवन भेटयतना आमचे कुटुंब, आमची फॅमिली, आमच्या घरा जी रावन आसात, आमची सोयरी सगळ्यांक आज आमी देवा मुखार भेटयतना आमी आमच्या घरांत, आमच्या लग्नांत, आमच्या फॅमिलीन एकामेकाक दुखयला, एकामेकाचो अपमान केला, एकामेकाचो तिरस्कार केला. त्या पासून आमी देवा मुखार येताना आमची मनां खालती करून देवाचे बोगसाणें मागताना थोडो वेळ आमी शांत रावन नियाळ करून या. देव जावन आसा एक काकुदार बाप आनी तो आमकां हर एकल्याक बक्षिता. तर थोडो वेळ शांत रावन आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी आनी तुमकां म्हजो सांगता, मनाक जिखून, मनाक विसरून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पडोपकार. ह्या पासून सगळ्यांक नांव सांगपाक सगळ्यांक देवतांक आनी लोकांक आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजे खातीर आमच्या संस्काराच्या खातीर विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सर पदवेदार देव आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो करूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसल्योच गण्य करून जावन आमच्या काळजाचे अत्रे आतां आनी सदांच शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सांग पावलां एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, ह्या पासून सुम्याची सुतय तुमकां आसल्या विश्वासा विशयात आनी सर भक्तांतय तुमी दाखयतात त्या मायपासा विशयान आयकल्ले तवळटा तुमचे पासून देवाक आमी कळनासतना अर्गान दिता आनी आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करता. आमच्या सुम्याचे क्रिस्ताचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सच्ची वळख मेळचे खातीर जानवायान करता आनी दर्शन आनी आपलें दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मा तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसतना देवान तुमकां कसल्या भरवशाक आपयल्यान म्हूण तुमी समजत जाय. आपल्या परजेक म्हूण तयार केल्ल्या
केद्या वत्त्या ग्रेस्कायेच्या दायजान तुमकां वांटेरी केल्या म्हणून तुमकां कळत जाय. आपणाचेर बावर दवरतेल्या थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी जाणा जाय. हेंच म्हजें मागणें. हेंच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्गराजान आपल्या उजव्या सिंहासनार बसयलो. सोमेज प्रधान आनी अधिकाऱ्याक पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज्य चलयता. ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताजी पदवी वर्ती. सर वस्तू ताच्या पांय तळा घाल्ल्या देवान ताका पवी सभेचें मस्तक नेमला. ती पवी सभा ताजी कूड. सगळे वस्तू सर तळांनी संपूर्ण करतेल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या. देवाचें उतर. देवाचे वळखकार. श्लोक. तुज्या हाताच्या रत्नाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार नेमलाय. तुझ्या हातांच्या रत्नाचेर तुझ्या पुताक तुवें अधिकार नेमलाय. सर्वेस्वरा आमच्या देवा, कितले वर्ते ना ते तुजे आख्या पृथ्वीचेर. भुरगीं आनी कानुलीं लेगून करता तुजी वाकानी स्तुती. श्लोक. तुज्या हाताच्या रत्नाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार नेमलाय. तुज्या हाताचो वावरो म्हूण असल्या अंतराळाक हांव दीस लायतना आनी एके मांडावळे थंय कसायल्ली चंद्र नखेत्रां देखताना मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्या. विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्या. श्लोक. तुझ्या हातांच्या रत्नाचेर तुझ्या पुताक तुवें अधिकार नेमलाय. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. वत्त्या महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हाताच्या रत्नाचेर तांकां अधिकार नेमलाय आनी रसलो संवसार ताच्या पांय तळा दवरलाय. श्लोक. तुझ्या हातांच्या रत्नाचेर तुझ्या पुताक तुवें अधिकार नेमलाय. उद्गार. सर्वेस्वरा जय जय. सताचो आत्मो म्हजे विशीं साक्ष दितलो म्हणटा तुमी आनी तुमी म्हजे विशीं साक्ष दितल्या. सर्वेस्वरा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. संत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. पोटद्वार करूं न्हय अशें सांगलेले आसा म्हूण तुमी आयकलां. तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणेक अस्तुरेचेर कामचारी दोळे घालीत ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन पोटद्वार केलो, तुजो उजवो दोळो पातक करून तुका उडोवन व्हरता जाल्यार तो उलटून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड येमकोंडांत उडोवन घेवचे परस तुज्या एका सांद्याचो नाश जाल्लो तुका अदीक बरें. आनी तुजो उजवो हात पातक करून तुका उडोवन व्हरता जाल्यार तो कातर आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड येमकोंडांत घाल्ल्या बदल्यार तुजो एकूच सांदो बिगडटलो जाल्यार ताका अदीक बरें. हाचे भायर अशें सांगलां, कोणेक आपल्या पत्नीक सोडून दितलो जाल्यार पयले ताणें तिका लग्न मोडणेचे पत्र करून दिवचें. पूण हांव तुमकां अशें सांगता, समोर तुजेर आड लग्न संबंदान
जियेतल्यांची मात गजल कुशीन दवरून जो आपल्या पोतीने सोडून दिता तो तिका पोटवारीन जायशी करता आनी कोण लोक मोडण्याच्या पत्र दिवन सांडलेल्या बायले कडेन लग्न जायत जाल्यार तो पोतवार करता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाच्यांनो, तुम्ही हे मीस यूट्यूबार आपल्या मोबायलार पळयतना सवार लोक आपल्या दोळ्याक आमी स्पेक्टिकल्स या आमी जे ग्लास घालतात ताच्या वरवीं आमी पळयतात. एक एक फावटी भायर येताना वतात देताना आमी हे जे स्पेक्टिकल्स या ग्लासेस या गॉगल्स हाचो कलर आमी बदलतात. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जे ग्लास वापरतात आनी ज्या कलराचे ग्लास आमी वापरतात तेच बरी आमकां तो संवसार दिसता. म्हजो हो ग्लास या स्पेक्टिकल्स एका कलराचे असल्यार म्हाका संवसार त्याच कलराचो दिसता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आज जेजू आमकां सांगता की आज आमी थोडो वेळ नियाळ करुया की आमी खंयच्या तरेचो ग्लास या स्पेक्टिकल आमच्या दोळ्याचेर घाला. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, तुमी पळयलात डिस्कवरी चॅनल या नॅशनल जिओग्राफीक चॅनल एक बुकेलेलो बुकान जो वाघ आसा तो एका मेंढरूक या हिरणाक पळोवन ताचे दोळे व्हड करून तो ताचो पाटलाव करता. तो धांवून धांवून ताका धरता आनी तो ताका पिंजून उडयता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ही मनजाताची जी संवय आसा, आमी पळयतात की दोळ्यांनी जो वाघ पळयता ताची नजर जी आसा तो आपल्या बुकेक परसोत तो पळयता. आनी आज आमी पळयतात की हर एकल्या मनशाची नजर कितें ना कितें तातूंत अर्थ आसा. आमी एकामेकाक पळयतना, आमी एकामेकाक आमी उलयतना आमी पळयतात की आमच्या मतीन कितें ना कितें चलोन आसा. कालच्या पेपरांत एक दुखेची न्यूज हांवें वाचली. नॉर्थ इंडियान एका दादल्यान आपल्या बायलेक 1 वर्स एका ल्हान कुडांत आपल्या घरच्या टॉयलेटान ताका बंद करून दवरलो. आनी काल जेन्ना त्या पुलिसांनी त्या बायलेक बंदेंतलो त्या टॉयलेटांतलो भायर काडलो तेन्ना त्या बायलेक विचारलें की कित्याक तुका तुज्या दादल्यान बंद केला. आनी तिचो जवाब जावन आसलेलो की तो म्हाका मोसोर आनी रागान पळयता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हर एकल्याच्या मनांत आनी मोतीन कितें ना कितें चिंताप चलता आनी हेच चिंताप, हेच थिंकींग ताच्या उतरांनी आनी करण्यांनी भायर येता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, एक ल्हान भुरगो एका चॉकलेटाक पळोवन ताका एक ओडणी येता, ताका एक अट्रॅक्शन जाता आनी तो चॉकलेटाक पळोवन आपली सगळी ताण दूख विसरून त्या चॉकलेटाच्या फाटल्यान धांवता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, एक भुरगोच न्ही पण हर एक मनीस आपली दीस ताका ओडटा. आमी म्हणटात हाका कुडीची ओडण्यो. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी पळयतात की आमच्या दैनंदीन जिवितांत आमी जे पळयतात, आमी जे वाचतात, आमी ज्या नजरेन लोकांक पळयतात ताचो असर आमच्या मतीन जाता.
म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या लॉकडावनाच्या दिसांनी जायतो वेळ आमी मोबायलार, टीव्हीर या आमी व्हिडिओ पळोवन आसात आनी हाचो परिणाम आमचेर जाता. आज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी जेजू आमकां सांगता की तुमी ज्या नजरेन संवसाराक पळयतात, तुमी थोडो वेळ नियाळ करात. खंयच्या नजरेन तुमी एकामेकाक पळयतात, कितें पळयतात? बरी वस्त पळयतात या वायट पळयतात? आज जेजू आमकां सांगता तुमच्या दोळ्या वरवीं तुमकां पातकातय या वायट कामांतय तुमकां वटण्यो या अट्रॅक्शन जाता, तर तुमी सांबाळात. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयतात की हर एकल्याक आमच्या फॅमिलींत आमी एकामेकाक एक बरो संबंद, एक मोगान पळोवची गरज आसा. पूण आज लोक एकामेकाक कशे पळयतात? एकामेकाक आज एक वस्त म्हणून पळयतात. आज म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, देव हर एकल्याक आपोवणें दिता की आमी आमच्या फॅमिलींत, आमी आमच्या दैनंदीन जिवनांत आमी एकामेकाक मोगान आदर दिवन, मान दिवन, सन्मान दिवन आमी पळोवंक जाय. ह्या दिसांनी म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, तुमी पळयतात की एक भुरगो आपल्या जाणट्या प्रायवत आवय बापयक कसल्या तरेन पळयता. ज्या आवय बापयन व्हड केला, ज्या आवय बापयन कश्टान ताका पळयला, त्याच आवय बापयक आजून म्हाका कितलें तूं दितले या दितले म्हणून विचारता. जेन्ना आवय बापय ह्या प्रायेर कांय पयशे दिवंक जायना, तांकना, ताका काडून भायर उडयता. तशेंच म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, एक भाव आनी भयण म्हाका कितें मेळटलें, म्हाका कितें फायदो जाता ह्या नजरेन आमी पळयतात. एक कामगार आपल्या बॉसाक, वो मालीक आपल्या सेवकाक, हो सेवक म्हाका कितलो फायदो करून दितलो हेच पळयता. जेजू आज आमकां हर एकल्याक आमची नजर बदलूंक आमकां तो आपयता. जेजू आयलो आनी जेजू हर एकल्याक एका मोगाच्या नजरेन आमकां पळयता. ताणें एका गांवांत प्रवेश करतना तो गांवाचो नांव आसलेलो समारिया गांव. तो समारिया गांवांत भितर सरतना तो एका स्त्रियेक पळयता. संवसार त्या स्त्रियेक एक पातकी स्त्री म्हणून पळयता. पूण जेजू त्याच स्त्रियेक मोगान आनी सन्मानान पळयता आनी ह्याच वरवीं त्या स्त्रियेचे जिची जिणी बदलता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आज जेजू हर एकल्याक आमकां पळयता मोगान आनी आदरान. आज आमी एकामेकाक तशेंच पळोवया. आज आमी पळयतात की आमी ज्या भाशेन एकामेकाक पळयतात त्याच भाशेन आमी उलयतल्यात. आज आमी एकामेकाक पळयतना एक मुखली वस्त, मुखलो व्यक्ती एक वस्त म्हणून आमी एक एक फावटी पळयता आनी हें बरें न्ही, हें करेक्ट न्ही. आज जेजू आमकां हर एकल्याक आपयता की मोगाच्या नजरेन आमी पळोवंक जाय. तर आज आमी आमचो फॅमिली लायफ देवान आमकां काजारी जिवितांत आपयतना आमकां कसल्या बरेन एक संबंद आमी दवरूंक जाय. त्या न्यूजपेपर आर्टिकलान तो दादलो आपल्या बायलेक एक वस्त म्हणून पळयता, एक ऑब्जेक्ट म्हणून पळयता आनी त्या पासून तो ताका मारता, तो ताका नुकसान करता, तो ताका गाळी शिराक घालता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, लग्नाचो साक्रामेंत आमकां अशें शिकयना. देव आमकां सांगता हर एक जण जो लग्नाचो सक्रामेंतान एकामेकाक बासावणी दिल्या, जेजू तांकां एकामेकाक मोगान नजरेन, मोगाच्या नजरेन आनी सन्मानान पळोवंक आमकां आपयता. आमचो पात्रोन सांत जूड आमकां शिकयता जेजूच्या नजरेन आमी एकामेकाक पळोवंक जाय. आज हांव तुमकां विचारता की तुमी जे मॅरीड कपल्स आसात, जे लग्नाच्या साक्रामेंतान जेजू तुमकां आपयला, तुमी जे आल्तारी मुखार जे देवाक बासावणी दिल्लेली ती बासावणी कितें म्हणून उगडास करात.
कोणाक उगडास आसा की पाद्र्यापान तुमकां लग्नाच्या दिसा तुमकां खंयची सवालां विचारलेली, आज जेजू तुमकां ह्याच साक्रामेंतान तुमकां तुमच्या फॅमिलीक तो हाजीर आसा. देव सगळ्यांच्याकी पयलें तुमकां उगडास करूंक दिता की हे 3 वस्तू आमी उगडास करूंक जाय. एक दादलो आनी बायल आल्तारी मुखार लग्नाच्या दिसा येताना 3 बासावणी दिता. सगळ्यांच्याकी पयलें आमी बासावणी दितात आल्तारी मुखार की दादलो आनी बायल एकामेकाचो स्विकार करतली आनी स्विकार करतना मोणांतां आनी काळजांतां आमी एकामेकाचो स्विकार करतल्या म्हणून एक दादलो आनी बायल वचन दिता, प्रॉमिस दिता. दुसरें म्हळ्यार हांव म्हज्या काजारी जिवितांत देवाचो मोग स्विकार करतना हांव भुरग्यांचोही स्विकार करतलो करतली म्हणून आमी देवाक बासावणी दिल्यार तें आमी एकामेकाक उगडास करुया. तिसरें म्हळ्यार दादलो आनी बायल आमी एकामेकाचो फॅमिलीन आदर करतल्यात, रिस्पेक्ट दितल्यात, मान दितल्यात आनी सन्मान दितल्यात म्हणून बासावणी दिल्या. तर आज ह्या मिसांत आमी जे 3 वावस जे घेतल्यात तुमी लग्नात ते उगडास करून एकामेकाक जेन्ना आमी रिस्पेक्ट दिवना, एकामेकाक आमी तिरस्कार केल्यार आमी एकामेकाचो बोगसाणें मागून आमी आज जावन आदरान आनी भक्तीपणी आमचो काजारी जीवन देवाच्या हातांत आमी समर्पीत करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. थोडो वेळ शांत रावन आमी ध्यान करुया. तुझ्या मोबायल भाव भयणीनो, आमच्या मतींत आनी काळजान आमी नियाळ करतना आमच्या काळजान आसलेली मागणी, आमच्यो गरजो आमच्या देवा बापा मुखार दवरतना आमच्यो गरजो देव आमचो बाप आयकता म्हणून आमचो विश्वास आसा. तर हर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जावन आसतलो. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा इगर्ज मातेच्या वडिलांनी काजराचो साक्रामेंत जोडच्या जोड्यांक लग्ना बेस कुटुंबाची जबाबदारी, एकामेकाचो सांगाड, सोड दोड, बोगसाणें ह्या विशया वयर बरी समजुनी दिवन लग्नाचो साक्रामेंत देवाच्या मोगान बदलो. एक सोबी साक्रामेंत जावन आपणावंक जाय आसची कृपा काजारी जोड्यांक दी म्हूण आमी मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. काजारी जोड्यांनी तांणी रेस्पेरा वेळी केल्ल्या बसवण्या काळजान एकामेकाक विधेय जावन मोगान आनी त्यागान एक आदर्श एक आनी भाग्यवंत कुटांब बांदून हाडून देवाचो आदर आनी बेसांव लाभून दी म्हूण आमी मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता लग्नाचो साक्रामेंत जोडून फुडें सरच्या युवक आनी युवती पासून क्रिस्ती लग्ना जिविताचो खरो अर्थ गुंडाळेन समजून घेवन हो पवित्र साक्रामेंत जोडून देवाची कृपा मागून बरें लग्न जिवीत मांडून हाडून तांकां तुज्या कृपे देणेनी बर म्हूण आमी मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकारिस्तीच्या मेजा भोंवती हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी आमचे जिवीत, आमची कुटुंबां एक समुदाय वेळे समजून एकामेका माया मोगान आनी कुटुंबां स्पिरितान बरोवन एक पिरगळचें तशें समाजेन मोगा आनी सेवेद्वारी हेरांक एक बरी देख दिवन हरेकल्यांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. मागया आमी आमच्या खासगी तशेंच लावके गरजां पासून तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक.
मोगाळा बापा, ही सगळी मागणी आमी तुका भेटयतना ह्या कश्टाच्या दिसांनी आमचो विश्वास आसा की तूं आमच्या सांगाता आसाय. आमच्या कुटुंबांत आमच्या सांगाता तूं आमची जतन घेताय आनी आमकां सांबाळटाय. मोगाळा बापा, तुज्या कृपेचो मोग आमचेर सदांच आसूं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुज्या मोगाळ भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर परबेदारा देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या आनी महिमेक आमच्या अनेक पयसुरेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजे मुखार आमी भेटयता ही मागणी आनी देणी ती स्विकार करून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक निर्वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर परबेदारा आनी सासणाच्या देवाक, सर काळी आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका निर्वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्यार आमचो तारो करून तुवें ताका धाडलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां बरेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कस मरून सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापे केले. अशें ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र परजार तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांत आनी समेज भक्तांच्या खातीर तुजे महिमेचे कीर्तन आमी एकाच ताळ्यार गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरून सोंसून वेचे आदीं ताणें उदो घेतलो. तुका दिवपासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान धीर वाचलो. ती काल्स आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचे रगत, पातकांचे बोगसाणे मेळच्या तुमचे बसोत आनी सुमेस मनच्या बसोत ते वालोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूड परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुमची सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा, ऑस्वल्ड ग्रेशियस आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यार त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीक मेलेल्या समेस्तान तुजे पडसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माय सांगाती, बागेवोन सांत जुजे, बागेवोन सांत जूड आनी बागेवोन दळदुता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखाक आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोद्दोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. तुज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आज जेजू आमकां ह्या नोवेना वरवीं, ह्या मिसा वरवीं एक नवें काळीज दिता, नवें मोड दिता आनी एक नितळ दीस दिता. हे व्हड देणें आमी जेजूताक स्विकार करतना खालत्या मनांनी आमी जेजून शिकयलेलें मागणें आमी चीत दिवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज कायम, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बरोस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां न्ही. सर्वेस्परा, सर वायटांतले पिडेंतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान नत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीक सर पातकांतली सुटय आनी सर अवकातांतली वांटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, हांव तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
चोची येताय आनी रातलो चलयताय सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोवे आसो तुझ्या मोगाळ भाव भयणीनो तुम्ही घरा बसलेली असताना एकामेकाक मोगान एक हँडशेक हात मेळोवन नाहीतर नमस्कार करून जेजूची शांती आम्ही एकामेकाक दिवया. देवाचे संसाराचे पाप करते आमची कापत कर. देवाचे संसाराचे पाप करते आमची कापत कर. देवाचे संसाराचे पाप करते आमकां शांती दी. पळयात जेजू जन आसा देवाची शेळी. हो जेजू हर एकल्याक मोगान पळयता आनी आमकां एकामेकाक मोगान पळोवंक आमकां आपयता. हो जेजू आमची मनां बदलता आनी आमकां एक नवें काळीज दिता. शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे खातीर म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका बरें मेळटलें. प्रकाश म्हाकय बिडारा. येसू मियान तूं म्हज्या काळजान रास कर ह्या बिडारा. येसू मियान ये धनिया स्वागत तुका करता. स्वागत तुका करता. येसू मियान तूं म्हज्या काळजान प्रकाश म्हाकय बिडारा. येसू मियान तूं म्हज्या काळजान रास कर ह्या बिडारा. येसू मियान ये धनिया स्वागत तुका करता. येसू मियान ये धनिया स्वागत तुका करता. कशें गवळी शेळयांक चरव दिता तशें सोम्या म्हाका पोसताय. कशें आवय भुरग्यांक जतन घेता तशें सोम्यान तूं सांबाळताय. कशें गवळी शेळयांक चरव दिता तशें सोम्या म्हाका पोसताय. कशें आवय भुरग्यांक जतन घेता तशें सोम्या तूं सांबाळता. तूंच म्हजो रचणार तूं सांबाळणार सोम्या तूं काकुळदार. तूंच म्हजो रचणार तूं सांबाळणार सोम्या तूं काकुळदार. येसू मियान तूं म्हज्या काळजान प्रकाश म्हाकय बिडारा.
म्हज्या काळजान रास कर्या बिडारा. प्रार्थना. मोकळा बापा, जेजूच्या कबलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणान आमकां बळ आनी घटाय दी, मोतीक शांती आनी समाधान दी. ह्या पवित्र साक्रामेंतान तूं आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक मोग आनी समाधान दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर्वोद्वेदार देव बाप खूब आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सांसुदाच्या नामांत मागणी. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी. सर्वोद्वेदार देव, आमच्या बापाची दया आणि पवित्र आत्म्याचे बळ तुमचे सगळे आसो. सूर्य उदయం बुडटा पर्यंत हरसल्ल्याचा बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाम आता आणि सदा सर्वदा आमीन. मोगाचेनो, सोम्या जेजूच्या नामान ताच्या सेवका आणि आपोस्तला जुदाक नमान करूंक हांगासर जमल्या वेळी बापाक आमी अर्गां दिवया. ताणें सांजुदाक आमकां फावो केल्ल्याक ताणें देवाचें उतर हेरांक प्रगटच्यांक आपणाकच खाली केलो. अशें तो जावन आसा एक आदर्श आनी मेलफांग. सोम्याच्या सेवकांना ताका वगळसिया, सोम्याचे नांव वर्णिया, सोम्याचे नांव हरसिल्ल्यांचा आता आनी सदा सर्वदा. सर राजाच्या की वर्तो जावन आसा सोमी, आकाशाच्या की वर्तो जावन आसा ताचो तळपार. कोण तो सोम्याच्या वागसरी जावन आसा आनी कोण तो ताच्या सिंहासनाच्या उंचायेक पावला. तरी पूण सोमी आपल्या उंचायेक सकयल येता. सर्गा संवसाराक तो खालतो जाता. धुळींतान तो खालच्यान उखल धरता. वैरातान दुबळ्यांक उठयता आनी रायकुवाराच्या पंक्तेर बसयता. वैताच्या परदेच्या रायकुवारा संगी बसयता. वांजड्या बायलेक तो कुटान दिता आनी तिचे काळीज भुरग्यांच्या मोगान भरता. आनंद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. गुन्यांवावीण आनी पवित्र संस्कार रचचे पयले क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विसलां आनी आमचे अंत्य ताच्या मोगांत क्रिस्ता थंय ताणें कुंवर जावन ठरयला. ताचे थंय आनी ताच्या रक्ताद्वारी आमकां सुटका लाभल्या आनी आमची मातकां बगसल्या. असली माणसा पडवीकाय देवाच्या मोगाची, बरोवन मंत्रूंच्या जाणट्याच्या गुंडायची. आनंद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आतां आमी आमच्या आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया.
मोगाच्यानो तकली बगावन आमी सर्वेस्पोरा लागीं मागुया. सर्गीच्या बापा, आमच्यो गरजो तुजे मुखार दवरतना तुका आमी अर्गां आनी ओगळाक दिता. तुवें काणी जावन दिलाय तुज्या सेवकाक जुदा खातीर तो जावन आसलेलो क्रिस्ताचो एक लागशिलो शीस आनी तुजे राज परगोडच्या उर्बेन ताणें भेटयलेलो ताच्याच जिवाचो सॅक्रिफीस बाबा ताच्या उर्बेचे उदारपणाचे आनी सॅक्रिफिसाचे आदर्श आमी मांडून घेवन देवाच्या उतराक आनी क्रिस्ताच्या शिकवणेक खाल जावन चलोवंक आनी तुजे राज ह्या संवसाराक स्थापीत करून तुजी कृपा लाभय आनी सांगाताच आमच्या मागण्याचो फळ आमकां फावो तो मान मागतासे त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या बरेपार. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. My dear parishioners, we have celebrated the second day Novena Mass in honor of the feast of our parish patron Saint Jude, the patron saint of the hopeless cases. As I requested Father Norbert D'Souza from our neighboring parish of Holy Cross Church, Father Norbert, I know him very well, and we have been working in this deanery for many years. He is a principal of Holy Cross High School, doing very well as the principal, and is a very talented and dynamic priest. He's a good preacher, and I really experienced peace and joy of this Kongani Mass today. Very peaceful and very calm, and from the beginning till the end it was very prayerful. And today he really gave a wonderful sermon on divorce. Today in our Catholic families a lot of divorces are taking place. We need to understand the commandment of God, love, the sacrament of matrimony very seriously in our Christian life, and we must be always together. Husband and wife must understand each other. So Father Norbert, thank you so much for accepting our invitation and coming during this lockdown, COVID-19, to our parish and celebrating this Novena Mass in Kongani. Thank you so much, and may God bless you.
पिडेशिडेन कश्टांक ताच्यांक आदार जालोय निर्गतीक लोकांक तुवें आसरो दिलोय निराधाऱ्यांचो बरवो सोदूं जालोय गरजेवंतांक आदार तूं जालोय पिडेशिडेन कश्टांक ताच्यांक आदार जालोय निर्गतीक लोकांक तुवें आसरो दिलोय निराधाऱ्यांचो बरवो सोदूं जालोय गरजेवंतांक